भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. चित्रांत 22-27 ओळ 3 साम चॅप्टर 27 वर्स 3. सगळे म्हज्या फाटल्यान अशे उसाळणी कर म्हणया. एक पाऊसच म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. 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 म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. झूज म्हजे विरुद्ध उठू. झूज म्हजे विरुद्ध उठू. झूज म्हजे विरुद्ध उठू. झूज म्हजे विरुद्ध उठू. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर एक रावतलो. पाऊसच म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. एक पाऊसच म्हजे विरुद्ध तंबू म्हजे घालू. काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे म्हणा ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. म्हजे काळीज भिवचे ना. झूज म्हजे विरुद्ध उठू. झूज म्हजे विरुद्ध उठू. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर म्हजो रावतलो. भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर म्हजो रावतलो. भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. परतून अनेक उतार आमी उत्साहाने करिया. प्रत्येक तरा द्वितीय आमास 23 ओळ 22 अशें म्हणटा की तांकां भिया नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव तुमच्या पासून झुजतलो. म्हणया तांकां भिया नाकात. तांकां भिये नाकात. तांकां भिया नाकात. तांकां भिये नाकात. सर्वेस्पर तुमचो देव सर्वेस्पर तुमचो देव तुमच्या पासून झुजतलो. तुमच्या पासून झुजतलो. तुमच्या पासून झुजतलो. तुमच्या पासून झुजतलो. सर्वेस्पर देव सर्वेस्पर देव तुमच्या पासून झुजतलो. तुमचे पासून झुजतलो. तुमच्या पासून झुजतलो. तुमच्या पासून झुजतलो. साम चॅप्टर 138 वर्स 8. सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळे करतलो. शांत रावा. आजू सांबाळ जावचे नाका. फर्स्ट वर्ड ऑफ गॉड आमी उच्चारणी केली सकाळच्या वेळा. साम 27 वर्स 3. हे पाऊस म्हजे विरुद्ध तंबू घालू. म्हजे काळीज भिवचे ना. झूज म्हजे विरुद्ध उठू. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. सेकंड वर्ड ऑफ गॉड डिट्रोनॉमी चॅप्टर 3 वर्स 22. तांकां भिया नाकात.
दिसान दीस उसांबळाची अस्गतकायची अडकळीची प्रत्येक तरान कालच्या दिसा सुमार 11:30च्या वेळार एका भयणीन एक टेस्टमनी अशी धाडली की प्रत्येक तरान सकाळी तुम्ही म्हणले वर्ड ऑफ गॉड परतून परतून उसाळणी करा आणि प्रत्येक दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड सकाळी उसारल्या वेळा परतून ते वर्ड ऑफ उसारून सुरू केले कित्याक म्हणल्यार म्हजे भुरगे इस्काला वेता आसतना डॅन्स प्रॅक्टिसाची वस्त्र व्हरूंक ना ह्या मुस्ताकीवरून सिंपल ल्हान टेस्टमनी जाल्यार तिचो भावार्थ पळया आनी नेबराक फोन करून विचारलें की प्लीज म्हाका हेल्प करता की प्लीज म्हज्या भुरग्याची मुस्ताकी इस्काला पावयता की ते ना हांव बिजी आसा आनी कोणा विचारलें ती बिजी आसा लास्ट मावा लागीं म्हणलें की प्लीज एक काम करता की म्हज्या भुरग्याची मुस्ताकी इस्कालान पावयता की म्हज्या माव म्हणून येस हांव पावयता आनी रेडी जाता आसतना आनी कोणाने पयले विचारतो नेबर अचानक ते घरा आयला आनी म्हणालो की हांव कामांतून आयला कित्याक म्हळ्यार तुज्या भुरग्याची मुस्ताकी इस्कालान पावीत करच्या खातीर आनी ही भयण म्हणा लागली कसो देव मनशाच्या आदारा पावता वर्ड ऑफ गॉड परतून परतून उसारतली जावं सिंपल टेस्टमनी एक मुस्ताकी वरची ओडली न्ही जावं विसर ओडली न्ही जाल्यार ह्या भुरगीचो भावार्थ अशें म्हणटा ओडली टेस्ट जायती टेस्टमनी ह्या दिसान तुमी जाणनासात लास्ट वीक आतां आज पर्यंत जायते टेस्टमनी तुमी धाडटे आसा एक सिंपल टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता एक सिंपल भावार्थ म्हज्या मोगाचे न्हू आज तोच भावार्थ आमच्या जिवितांत अनेका पावंड्याक होवन पावोवंक शकता आज देवान जर एक नेबरा विचारलं नेबर जायना म्हळ्यार नेबरा परतून तुज्या घरांत धाडणं भुरग्याची मुस्तक इस्काला पावयची जाल्यार ह्या भयणीचो अनेक रिती भावार्थ देव ते जिवितान वाडयते आसा म्हज्या मोगाचे न्हू परतून एक वेळ उसारी आमी कीर्तन 130:8 ओळ 8 म्हणटा साम 138 वर्स 8 म्हणटा सर्वेस फॉर म्हजे खातीर सगळे करतलो शांत रावया आज आमी उसांबळचें बिलकुल नाका कितें जाता की आनी कितें जावचें आसा की ना म्हज्या मोगाचे न्हू आज शांत रावता वयस जाल्यार देव आमच्या पक्षान झुजतलो म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार 6.5 म्हयन्या पयले एका भयणीन दिल्ली टेस्ट आपूण विधव जावन आसा आनी आमकां मेळचो वांटो कंप्लिटली आमच्या हातांत हांव गेलो म्हज्या घोवाचो वांटो आनी आमच्या सायडी मेळोंक आसलो लास्ट कोर्ट केसीच्या वेळार कंप्लिटली आमच्या हातांतल्यान गेलो कित्याक म्हणल्यार आमच्यान कांय झुजोवंक शकत नासली तालूक आमच्या हातांत नासली पंचायत आमच्या हातांत नासली लोक आमच्या हातांत नासले लॉयर आमच्या हातांत नासलो जड्ज आमच्या हातांत नासलो लास्ट कोर्ट केसीच्या वेळार हांवें झुजोवंक ना हांव शांत रावली इतलेंच सोम्या कोणी म्हज्या हातांत ना परतून म्हणटा कोणी म्हज्या हातांत ना हांव तुझ्या हातांत आसा सोम्या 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 इम्पॉर्टंट वर्ड्स जावन आसा म्हज्या मोगाचे न्हू पळया ह्या बडीचो दुबळो भरवसो दुबळो भावार्थ म्हज्या मोगाचे न्हू कोणूच तिच्या हातांत ना पयशे ना ग्रेस्काय ना जावं फॉर बिल्डिंगा ना पंचायत तालूक लोक लॉयर कोर्ट खंयचे तिच्या हातांत ना जाल्यार देव तिच्या पक्षांत आसलो म्हज्या मोगाचे न्हू लास्ट हियरिंगाच्या वेळार जड्ज म्हणा लागलो की हे सगळे वन सायड आसा तुज्या सायडीन झुजोंक आनी खंयचे म्हणे पॉयंट आसा की ती म्हणा लागली की म्हजे लागीं कांयच ना प्रत्येक कोर्ट म्हजे लागीं ना आज तुमी ना लॉयर ना जावं फुडें पयशे ना जावं पंचायत तालूक पेपर्स कांयच म्हजे लागीं ना जाल्यार म्हाका रचलो देव म्हज्या सांगात आसा जे कितें देवाक खुशी आसा ते करूं दी हांव झुजचें स्टॉप करता म्हज्या मोगाचे न्हू केस मुग्धोंचेर आसली आनी परतून लॉयर जड्जान कितें की ताका भोगल्या बरें जालें कारण सोदलें परतून अनेका म्हयन्याक केस मुंदरून घाली म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या घरा ह्या भयणीच्या घरा एक व्यक्ती आयलो लॉयर आनी तो म्हणा तुजी केस हांव झुजता कोण कितें कांयच कळीत ना एक वर्थ ग्रेट मेरिकल म्हज्या मोगाचे न्हू ग्रेट मेरिकल आनी हो लॉयरान झुजोवंक सुरू केलें नाजे कांयच पयशे ना तो लॉयर म्हणालो कांयच पयशे म्हाका दिवचे नाका आनी हो लॉयर झुजोवंक सुरू केलें केस झुजलो 6 म्हयन्यांनी
तिच्या गोवाचो वांटो तिका मेळोंक आसलो हक्का प्रमाणे रुली प्रमाणे म्हज्या मोगाचें तिसो जागो तिका मेळ्ळो. म्हज्या मोगाचें लॉयरे सिंगल रुपये दिवना देव तिच्या पक्षांत झुजोंक लागलो. इज अ लांब स्टोरी हांवें कटकन तुमकां सांगलें कित्याक जायते बरें आमी चिंता आमच्या पक्षांत कोण झुजता. आज परतून म्हज्या सांगाता म्हण आज जाणेकले सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो शांत रावा. साम 138 वर्स 8 सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो शांत रावा. म्हण आमी सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो शांत रावा. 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 साम चॅप्टर 46 वर्स 10. थोडे वर्ड ऑफ गॉड ह्या सकाळच्या उसात आसतना देव एक आशीर्वाद असो बेसांव असो करपेचो दीस तुमकां जण एकल्या फाव करूं दी. म्हज्या मोगाचें ह्या मंगळाच्या दिसा आराम करता आसतना देवाच्या उतराचेर हो दीस पळवून देव आमकां रचलो देव आमकां सांबाळटलो देव आमकां रक्षत असलो देव आमच्या सांगाता आसा मात्र न्ही तो आमच्या मुखल्यान वेतलो सगळं पर्व समतोल करतलो काश्यांच्या दरांची लोंकडाची आडंबे सगळे मोडून उडयतलो आनी आमचो देव आमकां सुरक्षीत थरांत पाशार जावं आमकां आदार दितलो. साम 46 वर्स 10 अशें म्हणटकीर शांत राव हांव देव म्हणून वळखून घेया. राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ एकलोच हांव तुजो देव जावन आसा. परतून अशें म्हणटा की साम 141 वर्स 8 म्हणटा की तुका सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हजे दोळे उबारता तुका शरणा येता म्हजो जीव आयच्या दिसा सांबाळ. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हज्या थोडी वर्ड ऑफ गॉड ह्या सोदे उत्साहान सांगता आसा कित्याक म्हळ्यार उद्धार देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक आमच्या काळजांत रमोंक जाय. म्हज्या मोगाचें जावं फुडें दिसा 50 टेस्टिमनी कंटिन्यू तुमी धरता आसा जावं फुडें कुडीची भलायकी दिसान दीस अनुभव करून येतात रिणांत सुटका मेळटा आसा. येवकरिस्ताच्या आराधना दैवीक काकूच्या तेर्सान प्रत्येक तरान कंटिन्यू वर्ड ऑफ उसारल्या द्वारे जायती अचापा लास्ट विकांतून आज पणचे तुम्ही अनुभव करून येता आसा टेस्टिमनी धरता आसा. इज अ ग्रेट मेरिकल आमच्या जिवितांत जायचे आमची काळजां आमची मौनां संपूर्ण बदलाचे मात्र न्ही आनी ह्या कुर्सायल्ल्या जेजू आमी नीज साक्षीदार जायचे. आमी थोड्याच दिसांनी म्हज्या मोगाचें क्रिसमस आचरण करता आसा जेजूचो जल्माचो दीस हे खरी साक्षीदारां आमी जावंक जाय. कशें ओन्ली कुरीस करून जेजू जेजू म्हणल्या तशें न्हय. म्हज्या मोगाचें आज भोगसणाच्या स्पिरिता द्वारी राजी जावच्या स्पिरिता द्वारी हे खरी क्रिस्ती जिवीत आमी जियेल्ल्या द्वारी क्रिस्त जेजू क्रिस्ताक आमी हेरांक दिवंक शकता. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळा आमी सोम्या अर्घा दिवया वाकणया दिनवासया आमच्या दोळ्या आमी धांपया वेळा कित्याक सोमी बरो गवळी जावन आसा म्हजो तो म्हाका राखून व्हरता आनी सांबाळून व्हरता. ताच्या मोगान म्हाका भरले आसा सगळी रात ताणें म्हाका सांबाळला. आज परतो नवो दीस ताणें म्हाका फावो केला. ह्या मंगळारच्या दिसा प्रत्येक जाण तो म्हाका राखता आसा तो म्हाका सांबाळटा आसा. ताच्या मोगान म्हाका तो आरयता आसा म्हणून आमच्या दोळे धांपया आनी सगळे आमी सोमी अर्घा दिवन म्हणया वेळार वैसुम्या जेजू सोमी म्हजो गवळी जावन आसा म्हजो गवळी हांव ताची शेळी वैसुम्या उणें ना कितेंच म्हाका बसताय आज मंगळारच्या दिसा म्हाका तो सोम्या सोमी म्हजो गवळी उसाळणी कर म्हणा वळा आज ताच्या सावळ्यांत आमी रावया. शेळी उणें ना कितेंच म्हाका वैसुम्या तुजे भरवसो दवरत समायच्या दिसा
परतो म्हणे सोमीस म्हजो गवळी जावन आसा बघा बाप्पा या सकाळीच्या वेळात तुका आम्ही अर्घा दिता वाकणटा दिन वाजता तुझ्यावर भरोसा दवरन आसा तुझ्यावर विश्वास दवरन आसा तू आमकां राखून आसाय सांबाळला आसाय तुझ्या मोगान आमकां तू आरोन दवरन आसाय तुझ्या दैवी सगळे तू भरून आसाय बाप्पा हो सकाळच्या वेळा या सकाळच्या वेळा तुका अर्घा दिता वाकणटा दिन वाजता या सकाळच्या तुका आम्ही स्तुती करता या सकाळच्या तुका आम्ही दिन वाजता या सकाळी तुका आम्ही आराधना करता वाकणटा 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 सकाळीच्या वेळा देवाचे उतार ऐकू आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत आम्ही तयार करूया देव तुझ्या उलयते सकाळीच्या वेळा आपल्या उतरात वारी देव ते जिवीत वरती अद्भुत आणि अशा प्रकारच्या रसायच्या दिसा देव तुझ्या मुखलान वेते आसा आज त्या उतराचे भरोसा दवरया आज त्या उतराचे भरोसा दवरया त्या उतराच्या पातळी दवरया सगळं संकळेत हांव सगळ्या समस्येत हांव सगळ्या अडकळेत हांव सगळ्या अडचणेत हांव तो तुका राखून व्हरते आसा तो तुका सांबाळ व्हरते आसा सोमी म्हजो गवळी हळवायर म्हणया सोमी म्हजो गवळी हांव ताची शेळी कितें ना कितेंच म्हाका फसता तो सदांच म्हाका तो उलो मारिनासतना राव हर एका दिसा तुजो देव तुका फसते आसा फसते आसा फसते आसा मगाच्या न्हू सकाळीच्या वेळार देवाची उतारां आयकत आसतना उतार आमकां अशें म्हणटा की मातये प्रमाणे शुभ वार्तांत आवेसूर 18 वळता मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 म्हज्या फाटल्यान सगळी एक पटी उसारया कित्याक आजच्या वरच मोठो नियाळ आमी करया म्हज्या फाटल्यान म्हणया पळया या लाना पैकी एकल्याची सैत बेपरवा करिनाकात एकल्याची सैत बेपरवा करिनाकात परतो पळया या लाना पैकी एकल्याची सैत बेपरवा करिनाकात एकल्याची सैत बेपरवा करिनाकात कित्याक हांव तुमकां सांगता कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गीचे तांचे दूत सर्गीच्या म्हज्या बापाचे सारखे क्लियरली वाच्या सर्गी तांचे दूत सर्गीच्या म्हज्या बापाचे मुखामोळ खाळानासतना पळयतात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड एक ल्हानशें देवाचे उतार आमी सकाळच्या वेळार वाचले ते आमच्या काळजांत रिगोवन दी आमच्या मोतीन काम करून दी आमच्या कुडीच्या विश्व्यांनी बळवत रितीत रिगोवन दी म्हज्या मोगाची न्हू एक काणी तुमी आयकला जावं प्रत्येक तरान हर एका दिसा एक व्यक्ती तुमकां कळीत आसा 2 कोळशे एक बोडयेक बांदतालो आनी आपल्या खांद्यार ती बोडी दवरतालो हे उजव्याक एक कोळसो दाव्याक एक कोळसो घेवन व न्हंयत उदक घेवन आपल्या घरा व्हरून ह्या माडयेकी माड्याक तो घाल आसलो म्हज्या मोगाचें सदां तें काम तळ्यांतल्या उदक काडचें आनी घरा व्हरून ह्या रुखाक ताणें घालचें काम जावन आसलें एक दीस उजव्याक आसतो मडको या मोडकी म्हणटा या कोळसो म्हणटा आमी कोळसो दाव्याक आसता कोळशा म्हणटा की पळय हांव म्हज्या दनयेची सारकी सेवा करते आसा कित्याक म्हजो दनी फुल्ल कोळशा म्हाका उदक बुडयता आनी सगळे उदक माडांत सारकें हांव घालते आसा तूं फुटलाय तूं फुल्ल भरताय येता सगळे साडीत येताय आनी घरा येता आसतना अर्दोत आसताय तूं दनयाक लुकसाण करते आसा ह्या आयकल्ल्या ह्या कोळशाक एकदम दूख भोगली आनी कितें करचें म्हूण कळोंक ना एकदम बेजार भोगली वय करेक्ट म्हूण चिंतलें ताणें दुसऱ्या सकाळीं कोळसो उखलता आसतना धन्याक म्हणा लागलो की तो धन्या
तू एकदम बरो व्यक्ती जावन आसाय, तू विश्वासी जावन आसाय. पळय सदां तू थंय बुडयते, तू कळीत आसा फुटला म्हणून, तू कळीत आसा कुडको जाला म्हणून, तू कळीत आसा हांव अर्थच उदाहरण हांगा घालता म्हणून सगळं तू कळीत आसा. कित्याक म्हाका आज कळ्ळें हांव बेजारान आसा. कित्याक म्हणल्यार हांव तुका लुकसाण करते आसा, हांव तुका अन्याय करते आसा. कित्याक हांव फुटला अर्धे सुद्दां हाण हांव माडाच्या मुळान घालते आसा. धनी म्हणा लागलो की प्रत्येक तरां उदक वयतलो म्हणाल कोणें सांगलें तुका? कित्याक म्हणल्यार तुवें पळयलां गे आज हांव तुका दाखयता ये. कित्याक म्हणल्यार आज परतून हांव तुका बुडयता आनी हांगा सोडटा आसतना तुवें चिंतून पळोवंक जाय. म्हज्या मोगाच्या न्हू परतून न्हंयत बुडयली, ताळ्यान बुडयले दोनी कळशे आनी उदक घेवन माडाच्या मुळान परतून अर्दे. धनयान विचारले तुका आज कितें तरी समजलें गे? हो कळसो म्हाका कांय समजोना, अर्देच कळसो उदक आज घेवन येना. जेन्ना हांवें ताळ्यान तुका बुडयलें म्हजे घर पर्यंत येता आसतना त्या बरोड जागो आसलो, त्या सुद्दां कांयच नासलें, सुकी भूंय आसली. थंय जावन हांगा येता पर्यंत फाटल्या दिसांनी जेन्ना तो गुडको जालें, जेन्ना तो फुटलें, हर एका दिसा ड्रॉप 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 उदक म्हजे घर म्हूण शेरी तूं सांडीत आयले. त्या जाग्यार पळय सगळीं बरी झाडां उद्यालात, मात्र न्ही सोबीत फुलां जालात. आज पळय फुल्ल कळसो उदक तो घेवन आयलो, म्हज्या माडाच्या मुळान घालें हांवें. माडार मात्र नाल्ल दिसतात, बट सगळ्या वाटेर त्या कुशीन बरोड ड्राय लँड जाल्ल्या बरी आसा. पळय तुवें एक सायडीर बरी फुलांची झाडां किर्लोन सोडले. तूं फुटलो न्ही, तूं दुसऱ्या आदार दितालो जावन आसा. मोगाच्या न्हू एक ल्हानशी काणी, ही ल्हानशी काणी तुझे आनी म्हजी जिबीत जायते फुटला म्हूण चिंता आसा आमी. आमकां कोणें सांगलां तूं फुटलाय, तूं युजलेस, तुज्यान कांयच जायना, तूं बेबदो. म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाच्या न्हू एका व्यक्तीन सांगलें घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. प्रत्येक तरान हे बेबदो व्यक्ती एका सुवातेर आसलो. हे पयलो बारी आपुरबायचो मनीस, तो हेल्पफूल मनीस, आदार पावचो मनीस. आनी बेबदो मेलो, ताच्या सिमित्र कितलो लोक मरणाचे फुल्ल सिमित्र. कित्याक म्हळ्यार तो बेबदो जावन आसलो. बेबदो जावन आसता कुटुंबान जावं फ्रो थोड्या जाणांक जावं बेबदो तो जाल्यार कोणाचे मरणाक पयले वेतलो. क्रिस्ती अक्रिस्ती कोणाचे मन पळय नासतना तांकां जावं फुलांक उडाण दिवचें, तो फोन काडचो आनी कितें हर एक कामाक तो पयलो. पयशे दिले ते घेवंक मोरना, जाल्यार जबरदस्ती घेतल्या वेळार घाल्ल्या वेळार ते घेवचे असले. आनी मात कोणी पिडेस्त आसा, कोणी हांतुळणार आसा, तांची साखरी करवचे, हे सगळें बेबदो पयल्या जाग्यार आसतलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू हो बेबदो मेलो. सगळे सिमित्र लोक ताच्या मरणाक जावं फ्रो तो कुडको जालो, जावं फ्रो तो फुटला, जायत्या लोकांक उदक तो दिते रावलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या खातीर ताच्या मरणाक लोक सुरसुरलो आनी म्हणालो की बेबदो जाल्यार काळजान भारी बरो मनीस. म्हज्या मोगाच्या न्हू जावं फ्रो आमच्या जिबितांत खंय आमी चुकल्या. जुजेची जिबीत पळय म्हज्या मोगाच्या न्हू. जुजेच्या भावानी म्हणलें की हो कांयच न्ही, हो स्वप्नाली आनी कितें म्हणलें जाल्यार तो फुटलो. जाल्यार इजिप्त गांवांत त्या सुवातेर एक कारबारी जावन उबारलो. मात्र न्ही की कितल्या लोकांक तो उदक दिवंक लागलो, कितल्या लोक जेवंक खावंक, मात्र न्ही भुकेन देदनांक दुकोळ पडल्या वेळा कितल्या लोकांक तो भूक थांबोवंक लागलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू फुटलो कळसोस कितल्या लोकांची भूक थांबोवंक पावलो. लास्ट भावांनी म्हणलें की हो फुटलो म्हणल्या त्याच भावांचे हर एक भूक थांबो जुजे पावोंक लागलो. तर म्हज्या मोगाचे न्हू आज हांवें तुवें कित्याक कावचेची, हांवें तुवें कित्याक करगाची, हांवें तुवें कित्याक निराश जायची. जर त्या देवाचे तो पत्नी दवरताय, विश्वासीपणान चलताय, त्या देवा सांगता एक जावन रावताय, त्या देवा सांग नितीमोन जावन जियेताय, तो देव केदींच तुका सांगच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो न्हय. आज उतार अशें म्हणटा की पळया ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपरवा करिनाका. त्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपरवा करिनाका. जावं फुरो तुका तालेंत आसा, पंचायत तुज्या हातांत आसा, तालूक तुज्या हातांत आसा, पयशे म्हज्या हातांत आसा,
ग्रेस काय म्हज्या हातांत आसा, हुद्दो म्हज्या हातांत आसा, टॉप लेवलार हांव आसा जावं फ्रो म्हज्या मोगाचें न्हू. देवा मुखार हांव खंय आसा, खंय आसा. देवा मुखार आज म्हजी तालूक इम्पॉर्टंट न्ही, म्हजी पंचायत इम्पॉर्टंट न्ही, कोर्ट इम्पॉर्टंट न्ही, हुद्दो या ग्रेस काय इम्पॉर्टंट न्ही. देवा मुखार घालती काय इम्पॉर्टंट जावन आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा ये पळया, ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपरवा करिनाका, तुज्या घोवाची बेपरवा करिनाका, तुज्या बायलेची बेपरवा करिनाका. कितें चडून आसा तें शांत राव. टायमार सगळे सारखे जातले टायमार. त्या खातीर वर्ड ऑफ गॉड म्हणटा की साम 138 वर्स 8 म्हणटा की सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळे करतलो. शांत राव, वेळ शांत रावचो, वेळ उसांबळ जावचो न्ही, वेळ झगडचो न्ही, वेळ फायट करचो न्ही, वेळ कोर्टान केस कान हर क्या दाळा म्हजे म्हजे म्हणून झगडचो न्ही. जायते फुडें अजुनूय म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हर एक क्रिसमस आचरण करते आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी ह्या दिसांनी तयारी करूंक जाय. कित्याक अशें म्हणटा की पळया ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सयत बेपरवा करिनाका, बेपरवा करिनाका. जावं फुलो करोडान रिणार सांपडला, रिणार रीण आसा. आज देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. लूक 137 देवाक एक घडी जावन आसा तुज्या जिविता परतून इजिप्टाचो कारबारी करूंक. जावं फुरो तूं फुटलाय, कितल्याय लोकांक आदार जावं फुरो तुज्या जिविताद्वारी ह्यो मडको फुटलो. सगळ्या वाटेर ल्हानशी पी पडल्या सुवातेर झाडां उत्पन्न करून सोबीत सुंदर फुलां दिवंक ही फुटल्ली मडकी पावली म्हज्या मोगाचें. तर आज देवाक अर्घा दी. तुज्या जिवितान फापसलां तुजें काळीज. साम 147 वर्स 3 जावं फुरो तुवें काळीज फापसलां. तुका काळीज दिता म्हणल्यार न्ही तुजें काळीज वोण काडला. जावं फुरो, जावं फुरो आज जायत वरती व्हडली व्हडली बसवणी दिला. जावं फुरो आज तुवें सांगता ना, जावं फुरो तुज्या आदारा पावना जाल्यार रसलो देव तुका पस्तलो. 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 कोणाच्या नावान आयचो दीस आमी आराम करूंक जाय. जेजूच्या नावान. कोणाच्या नावान आयचो दीस आमी आराम करूंक जाय. जेजूच्या नावान. कोणाच्या नावान आयचो दीस आमी आराम करूंक जाय. जेजूच्या नावान. तसो जेजू तुका सांबाळटलो, राखतलो आनी हर एका दिसा तुज्या आदाराक घेवन तुज्या सांगात रावतलो. ते आज बरें करून वाचा मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 and 11. मातये प्रमाणे शिकवता अविश्वास भो आपुरबायन वाचया. कित्याक म्हळ्यार आपुरबायन देवाचे उतार आज आमकां परतून बरवेशच्या वाटेर हाड पावयते आसा. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आज दनपरां लायवाच्या वेळार विशेष ते पिडे सत्र मागता आसतना बरोवसो साणीन आसतना आज हे मागया. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया वळा. आमचे काळीज आमचे मोर आमचे जिवीत उक्ते दवरया. या मागण्याद्वारे सोमी आमकां घटायन बरों दी. आज दैवी शक्त्यान बरों दी. सगळ्या वायट तत्वां निवारून दी. आज आमी कोणाक खोडी काडता जावं फुरो, कोणाक सकयल घालता जावं फुरो, कोणाची निंदा करता जावं फुरो. आमची भुरगीं जावं फुरो तो घोव, जावं फुरो ते बायल, जावं फुरो तो भाव, जावं फुरो ते भयण, जावं फुरो शेजारी, जावं फुरो कामाक अशी मनशां तूं युजलेस म्हूण चिंता आसा. जावं फुरो तुज्या तुवें कांयच जायना म्हूण चिंता आसा. जावं फुरो तुजो देव तुज्या पक्षान आसा. तुजो देव तुका सांबाळटे आसा. तुजो देव तुका राखते आसा. तुजे देव तुज्या मुखलान वेते आसा. तुजें नांव तुज्या हाताच्या तळटाचेर ताणें कांतयलां. मोगाळ बापा ह्या सकाळीच्या वेळा ह्या मोगळाच्या दिसा आमचे काळीज आमच्या मोत आमचे जिवीत तुका समर्पित आसा. बापा तूं विश्वास आनी दया तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. आयसीयूंत असल्या, व्हेंटिलेटर असल्या, मरणाच्या तोंडीर असल्या, लास्ट स्टेजीर असल्या, पिडेन वळवळटल्या जाण एकल्या भाव भयणा आज कोणाचे विजा येवचेर आसा, कोणाचे इंटरव्यू आसा, कोणाचे टेस्ट आसा. बापा तुज्या पुता जेजूचे भगवत अमोलिक रगत तांचेर वळून दिया वळा, वळून दी. सगळ्या वायटांतल्यान सुटका सडवण प्राप्त जावं दी वळा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सगळ्या संकटांतल्यान सुटका प्राप्त जावं दी. अस्कत काय असमाधान हिराराय हडकळ्यो अडचण्यो आमचे तो सण सुद्या वळा. जेजूच्या अमोलिक रगतान आज जाणेकला शांती समाधान प्राप्त जावं दी म्हणून जेजूच्या नांवान आज हांव मागता. आमेन, आमेन, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आयच्या सकाळी मागण्याचें लिंक एका तुज्या फ्रेंडाक म्हणे धाडूंक जाय. कित्याक जायते म्हण काळजां फापसलात, जायती म्हण दुखेस्त आसात,
आनी तांकांय देवाची प्राप्त जावं दी, ताची काळी संतोषान भरून दी, परतून सोम्या ते भावडतान घट जावं, सोम्या आराधना करची कृपा तांकां जणकला फाव जावं दी म्हणून आमी मागया। आनी तशेंच हेरांक आमी शुभ वार्ता प्रगट निगरी आज दनपार लायव्ह 2:45 तावन 4 o'clock विशेष आराधना म्हणजे चेरिको प्रेयर 100 फाटी आमी प्रत्येक डिवायन मस्सी रोज करया। तशेंच म्हणजे आज सगळ्या संवसारांतल्या पिडे सांगातीर खंयच्याय पिडेंत वळवळटे जाला स्पेशली पिडे मागया जेजू तुका बरो करूं दी, जेजू तुका बरो करता, जेजू तुका बरो करता, जेजू तुका बरो करता। त्या खातीर आज दनपारा सगळ्या पिडेस्तर मागया। ह्या प्रेस्तरा म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक आराधन लायव्हाचे जाल्ल्या तक्षण कावन्सिलिंग आसतलो सांजे 6:30 तावन 7 मिस 7 to 9:15 विशेष आराधन 3 ब्रेस्तरा विशेष आराधन एकामेका सांगा येया व्हडा संख्यान प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाच्यानो ह्या ब्रेस्तरा 7 to 9:15 हांव आनी दुसरे ह्या जाग आसतले विशेष रितीन हर एकल्या खातीर मागतले। हांव नोव्हेंबरचे 30 आनी डिसेंबरचे 1 तारीखेर प्रत्येक तरा सेंट अँटनी चर्च मलाड मालवणी त्या स्वता सगळे हेरा फिरगेचे येया आद्वेंताच्या पहिल्या आयतार आनी सोमार 2 दीस विशेष कन्वेन्शन आसतले। परतून म्हणटागी 30 तारखेर आयतारा 4:45 तावन 9:30 पर्यंत अर्घा वाकाणी मिसाचे बलिदान शिकोवण पवित्र साक्रामेंताचे विशेष आराधन सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान। डिसेंबरच्या 1 तारखेर सोमाराच्या दिसा 7 तावन 7:30 मिस त्यामुळे प्रेज अँड वर्शिप शिकोवण आनी पवित्र विशेष आराधन हांव आनी दुसरे याजक त्या सुवातेर आसतले येया व्हडा संख्यान सोमेची दैवी सगत अनुभव करया। तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो वलेन्सिया मँगलोर वलेन्सिया फिरगेचेंत आद्वेंताचे 2 दिसाची रितीर आसतली 2 आनी 3 तारखेर वेळ असो जावंसा 4:30 तावन 8:30 वरां पर्यंत मिसाचे अर्घ वाकाणी मिसाचे बलिदान शिकोवण आनी पवित्र साक्रामेंताचे विशेष हांव आनी एंटायर टीम फादर आल्मोन इतर ह्या जाग आसतले येया व्हड संख्यान सोमेची सगत अनुभव करया। एका दिसाची रितीर म्हज्या मोगाच्यानो डिसेंबरच्या 4 तारखेर दनपार 2 वरां तावन राती 8 वरां पर्यंत आवर लेडी ऑफ वेलंकणी चर्च फार्ला परतून म्हणटा फार्ला त्या सगळ्या वाराड्याची त्या सगळी एका दिसा रितीर येया आनी दैवी सकत जाणेकली अनुभव करया। तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो 6 आनी 7 डिसेंबरार दुखी सेबणीची फिरगस विटला वाराड्यांक आनी सगळ्या स्वत रस्त्यांक येया। प्रत्येक 6 तारखेर दनपार 2 वरां तावन 6 वरां अर्घ वाकाणी मिसाचें बलिदान पवित्र आराधन जाणेकला सुटकेचे मागणे 7 तारखेर सकाळी 9 वरां तावन दनपार 1 वरां पर्यंत दोनूय दिसा सुखान आसतना येया मात्र न्ही ह्या सगळ्या मांडवळ्या खातीर तुमी मागोवंक जाय। तुमच्या मागण्या आमकां घटाय दिता आदार दिता। ह्या युट्यूबार तुमकां कळीत आसा आमी खंयचे मॉनिटायज करूं ना ओन्ली तुमच्या मागण्याचो आदार मात्र आमी एकामेका खातीर मागया। मागण्या द्वारे हर एकल्या बाबण्याक दैवी सगळ्यांची कृपा बोल सकत तो जेजू प्राप्त करूं दी। तशेंच खंयची टेस्टमनी ह्या दिसांनी तुमी जिवितांत जेजू कितेंय बरेपण केलां ह्या टेस्टमनी नंबर घाला आनी प्रत्येक तरान 9702957091 हो नंबर व्हॉट्सअप ब्लॉक जाल्ल्या कारणा खातीर अनेक हांगा नंबर घाला दया कर तुमी एक हायकन ह्या नंबराचेर घाला। परतून म्हणटा तुमी हायकन ह्या नंबराचेर घाल्ले वयर जाल्यार आमी तुमकां लिंक धाडटले। हांव ते लिंक क्लिक केला आमचे सगळे मागणे तुमकां मेळटले। जायत्या बाबण्या मागण्या मेळना त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान इल्लेशे तुमी हेल्प करा आदार दिया। शुभ वार्ता आमी सांगात म्हणून प्रगटणी करया कित्याक हर एकल्यांक जेजू क्रिस्त द्वारे आशिर्वादां बेसांवां कृपा प्राप्त जावं दी। देव तुमकां हेच्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी। दीस तुमचो नंदन जावं दी बेसांवांनी भरूं दी। तशेंच हांगाशी 4 टेस्टमनी आमी आयकुया। आमी अनाउन्स केल्ल्या परमाणेंस 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा। ह्या नंबराचेर तुमी हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉइन जावंक एक लिंक आमी धाडटले। हांव लिंकार क्लिक केल्ल्या उपरांत एक फॉलो बटन तुमकां सकयल दिसतले ताचेर तुमी क्लिक केल्यार तुमी आमच्या ग्रुपान जॉइन जातले। आतां तुमकां टॉप स्क्रीनार आमचे ग्रुपाचे नाव दिसतले ताच्या राइट साइडीर एक बेल आयकन आसा त्या बेल आयकनार क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलाचेर नोटिफिकेशन्स मेळटले। प्रेज लॉर्ड।
एकली पयण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. युकेर आपलो पूत वस्ती करनासलो. ताणें ड्रायव्हिंग लायसन्साक ट्राय करनासलो. 3 वर्ष ड्रायव्हिंग लायसन्साच्या टेस्टाक तो फेल जावन आसलो. तेदवा तिच्या आवयन डिवायन मर्सी म्हाका पेटिशन घाल्लें. तातूंत तांकां जॉन 14:14 म्हणचे देवाचें उतर तांकां फावो जालें. तुमी कितेंय म्हजे नांवें मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. हे वर्ड ऑफ गॉड तांणी कंटिन्युअसली रिपीट करूंक सुरू केलें. आपल्या पुताकी तिणें तें रिपीट करूंक सांगलें. 1 हप्त्या उपरांत तो ड्रायव्हिंग टेस्टाक गेलो. त्या वेळार त्या ड्रायव्हिंग टेस्टान तो पास जालो. येदे व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक तेची कुटुंबादारां अर्गां दिवन आसा. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली पयण उडपीतोन आपल्या अंकलाची साक्ष दिवंक आशेता. मिसातोन स्कुटरार घरा वेताना काराक आपल्या अंकलाचे स्कूटर लागून तिचो अंकल सकला पडलो. माथ्याक गंभीर घाय जावन आसलो. थंय आसल्या लोकांनी तिच्या अंकलाक मणिपालच्या आस्पत्रेक व्हरून लायलें. तेदवा डॉक्टरान सांगलें की तो क्रिटिकलार आसा, कंडिशनार आसा म्हणून आनी ऑपरेशन करीचें म्हणून सांगलें. त्या वेळार तांच्या कुटुंबादारांनी डिवायन मर्सी पांगडाक पेटिशन घालें आनी कॉल करनी मागूंक सांगलें. तेदवा देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 143 वर्ड्स 11. सर्वेस्परा म्हज्या नांवा खातीर म्हजो जीव सांबाळ. तुज्या न्याय नितीन विज्ञानलो म्हाका निवार. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली मागून आसली. मागीर डॉक्टरान सांगलें की तो आतां बरो आसा म्हणून येदे व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली पयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. 6 वर्सांतून आपले धूव कॅनडा वचूंक ती आशेवन आसली. ट्राय करनासल्या वेळार तिका डिवायन मर्सीच्या पांगडाचो मागणें तिका फावो जालो. त्या वेळार तिणें कंटिन्युअसली 3 ते 4 वरांच्या आराधना वेळा मागोवन सुरू केलें. त्या वेळार तिणें देवाचें उतर जावन साम चॅप्टर 19 वर्ड 17 कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केलें. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हाताचो वावर सफळ कर. आमच्या हाताचो वावर सफळ कर. हे वर्ड ऑफ गॉड तिणें कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केलें. इल्ले तेंपा उपरांत तिका कॅनडाची विजा फावो जाली. इतले व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमया जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपल्या आंटी एल्सी आल्मेडा विशयान टेस्टामनी दिवंक आशेता. बॉडी पेन, वीकनेस, थायरॉयडा निमती ती सपा तेंपातून कश्ट नासली. तेदवा तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें. तिका वर्ड ऑफ गॉड जावन साम 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय म्हणजे उदार ताका फावो जालें. ते वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी 3 ते 4 वरांच्या आराधना वेळार कंटिन्युअसली मागून आसली. 1 हप्त्या उपरांत तिका बरी भलायकी फावो जाली. येदे व्हड उपकार फावो केल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्गां दिता. अर्गां तुका सुमया जेजू.